सेवरेज लायनीचो जो आमकां व्हडलो प्रॉब्लम आसलो, खूब प्रॉब्लम आसलो. तो 22-23 वर्सां जाली आयज तेजी आमी वाट पळयताली. तुका एक सांगूं सोदता, जेन्ना हांगासर श्रीनिवासको थिएटर आसलो पिक्चराचेर, तेन्ना हांगासर प्रिमियर शो जातालो आनी त्या प्रिमियर शोक आमी लायनीन उबे रावताले तिकेटी खातीर. आनी जेन्ना ती तिकेट आमकां मेळटाली तिकेट लायनीसून, तेन्ना आमकां तो आनंद जातालो. तेन्ना तसो आनंद आयज आमकां हो जाल्यार आयज आमी 22-23 वर्सां लायनीन उबे आसले. आयज आमकां ती तिकेट मेळ्ळी आनी ती तिकेट दिवपाचें सगळें श्रेय आमचो वास्कोचे आमदार आमचो दाजी बाब साळकार, तसो आमचो कावन्सिलर गिरीश बोरकार हेका वयता. खरोखरच आज आमी जे वाड्या वयले जे इतले लोक आहा, जवळ जवळ 400-500 लोकांचो आमचो वाडो आहा, हे सगळ्यांचे मनाचे जो आनंद आहा पळय, हो आनंद इतलो आहा की कोणाक सांगूं आमी व्यक्त करूंक शकना, इतलो आनंद आमकां जाल्लो आहा. आनी खरोखरच आमी आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा. सिवेज तांकां थंयसर ना, सिवेज लायन हाडलेली आसा पूण प्रॉपर प्लॅनिंग ना. सिवेज आसली जाल्यार थंयसर पंपींग स्टेशन ना, कित्याक ती एक डावन नालो वयताले, ताका पंपींग स्टेशनाची गरज आसलेली. आनी खरोखरच हांव दादीचें अभिनंदन करता, देव बरें करूं म्हणटा. पूण आयज तेंच्या लोकांक सगळ्या मेस्तावाड्याच्या वाठारांतल्या लोकांक तेणी एक जवळ जवळ 200 घरांक हावज होल्डांक तांकां आतां कनेक्शनां मेळटलीं. 200 घरां म्हणजे फूल आख्खो वाडो कवर जालो. खरोखरच बरी गजाल आसा. आमी म्हणटात जी कामां ग्रावंड केलो तो नजरेक येता, जे ब्युटिफिकेशन केलें तें नजरेक येता, पूण जे अंडरग्रावंडींग जे करता पळय नजरेक येना. पूण ते आयज हे 9-9.5 कोटीचें काम केलेलें नजरेक येना. पूण ते फायदो कितलो आसा तेचो हो आमी मिडिया थ्रू सांगपाक जाय. थोडी कामां अशी आसता की दिसता पळय ती कळटात, पूण थोडी जी कामां अंडरग्रावंड आसता पळय ती खरें गरजेची आसता. ती आयज ती दाजी सगळ्यांत करून दाखयलेली आसा. सर 20-25 वर्सां पयलीं सिवर लायन ले केल्ल्यो, पूण ताका पंपींग स्टेशनूच करूं ना. म्हणजे कोणें केल्लें तें हांव नको, पूण ताणें म्हणजे खंय तरी प्लॅनिंग मातशें रॉंग जालें दिसता म्हाका. सो आतां आमी 2 पंपींग स्टेशनांय घेतल्या, सिवर लायनूय नव्यो घालता आनी बाकीच्यो एक्झिलरी वर्क्स ज्यो आसा त्योय बी घेता. म्हणजे रस्त्याचेर रिइन्स्टेटमेंट आसता, खूब आसता, ते सगळे एका बरोबर आमी घेता. ही कामां पयलीं पसून म्हणजे हो भाग जो आसा म्हणजे वास्कोन तुमी पळोवपाक गेल्यार सिवरेज कनेक्टिविटी खूब कमी आसा. सो अरावंड 5 पंपींग स्टेशनां आमी बांदपाच्या हातान घेतल्या. म्हणजे ही 2 जाली ह्या वॉर्डान, मायमोळ्या आमी एक घेता. म्हणजे थंय आमकां कुंभेदाद ऑफ मुरमुगांव तांणी आमकां हेल्प केला आनी तांणी जागो दिला. आतां आनी एक हें जातकूच आमी आनी एक जाग्यार इन्स्पेक्शन करपाक वता, जंय बी एका फॅमिलीन म्हणजे आमकां जागो दिवपाचें ठरयलां आनी तें जालें जाल्यार तीय जातली. आमचो धेंपो फॅमिली तांचे कडेन आमी एक जागो मागला आनी तांणी आमकां प्रॉमीस केला की खारेवाड्या खातीर एक आमी जागो दितले म्हणून. अशें पळोवपाक गेले जाल्यार टोटल वास्को भितर कनेक्टिविटी 70 to 80% कंप्लीट जातली हें केलें जाल्यार. आनी ही खूब म्हत्वाची सिवर लायन कनेक्टिविटी आसा तें खूब म्हत्वाचें. तें नासल्या कारणान कितें जाता, आज तुमी मायमोळे लेकाची हालत पळयल्या. आज सगळी सिवरेज जी आसा वास्कोची ती थंय वता आनी तें मायमोळे लेक आमचें दुशीत जाल्लें आसा. आतां आमी ताचें ब्युटिफिकेशन करता, झाडां रोवन ते एलगेटाचो मारून तो उदक प्युरिफाय करपाक ती दुसरी गजाल. म्हणून सिवरेज कनेक्टिविटी सगळ्यांक खूब इम्पॉर्टंट आसता. आनी म्हाका दिसता फुडल्या 2 वर्साच्या काळांत वास्को भितर 70 to 80% सिवरेज कनेक्टिविटी सगळ्यांक जातलें. न्यू वाड्याच्या भागानूय बी आमी एक जागो पयलो आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी ती जाली जाल्यार म्हाका दिसता 100% आमची कनेक्टिविटी पुराय जातली. आनी त्या खातीर हांव हांगा ह्या जाग्याक आमकां जागो दिल्लो आशिश बोरकर फॅमिली जाल्यार आनी एक फॅमिली आसा, तांणी म्हजेर विश्वास दाखयलो. म्हणजे कितें आमी तांकां सांगचे पयलीं पसून ताणें आमकां NOC दिली आनी ताज्या खातीर हें आज काम स्टार्ट जावपाक पावलें. नाजाल्यार आमी रावपाचें तांकां तें सेल डीड जाता हें जाता म्हणल्यार तें सगळें जाल्लें जाल्यार रावपाचें नाशिल्लें. सो आशिश बोरकार आनी ताचे पुराय फॅमिलीक हांव मना काळजांतल्यान देव करूं म्हणटा की ताणें आमकां हो जागो पयलोच दिलो, जेणे करून आमकां फॉर्मेलिटीज करून हो कंप्लीट करपाक मेळ्ळो. टोटल आतां जी कामां सँक्शन जाल्या ती अरावंड 60-65 लाख म्हणजे 70 लाखा पर्यंत ती वतली अशी आमकां सँक्शन जाल्ली आसा. आनी सिवरेज कनेक्टिविटी करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. ह्या वेळार म्हाका मन काळजांतल्यान हांव देव करूं म्हणटा आमचो ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर की येदी मोठी हें म्हणजे तुमी पळयलां आसतलें वास्कोन हाज्या पयलीं कितलीं कामां जाल्लीं हांव नकळो, पूण आयच्या तारखेन 300-400 कोटीचीं कामां वास्को भितर सँक्शन जावन चालू आसा. सो हाज्या खातीर खंय तरी मुखेलमंत्र्याचो हात, आमच्या कॅबिनेटांतल्या सगळ्या मंत्र्यांचो आशिर्वाद आसल्या शिवाय हें जावंक शकना. सो आनी हांव सगळ्यांचे लोकांचेय देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक टायमाक आमकां कितेंय जालें पसून जाल्यार सपोर्ट करपा खातीर ते फुडें सरिल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता फुडल्या एका 6 म्हयन्या भितर खुबशीं कामां स्टार्ट जातलीं. भांगरांतलो मेन रोड ताचें कलवटाचें काम स्टार्ट जातलें. अशें करून वास्को भितर एक चेंज बदल घडोवन हाडपा खातीर जाचे खातीर म्हाका लोकांनी निवडून दिला तो करपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा. टोटल वास्कोन आतां बाकीचे जायते प्रोजेक्ट जे ऑनगोईंग आसा, समथींग ऑन दॅट म्हणजे कितले प्रोजेक्ट ऑनगोईंग आसा, कितले प्रोजेक्ट्स आर नियरिंग कंप्लिशन, ताजेर कितें आमचें? आमचो फिश मार्केट कंप्लीट जाल्लो आसा. चीफ ऑफिसर्स बंगलो आनी एका वर्सान कंप्लीट जातलो. चीफ ऑफिसर्स न्ही, पावर हावस चीफ ऑफिसर्स बंगलो आमी म्हाका दिसता 1 म्हयन्या भितर ताजें
इनॉग्रेशन करतात काम स्टार्ट करपाक ही सगळी कामां खूब वर्सां जालीं पेंडींग आसलीं म्हणजे मनोहर पर्रीकरान ताजें फावंडेशन घाल्लें आनी तें उरिल्लें फंड्सा खातीर सो म्युन्सिपालिटी कडल्यान जे 6 कोटी रुपया आशिल्ले जे गोल्डन जुबली फंड म्हणून ताणें दिल्लो आतां प्रोजेक्ट 16 कोटीचो जातालो सो 10 कोटी एडिशनल आमकां वेवस्था करची पडपाची आनी सो 10 कोटीची वेवस्था करूनच आतां हो प्रोजेक्ट करता खंयचोय प्रोजेक्ट आपण प्रपोज केलो की ताका फॉलोअप करून ताजें फायनान्शियल एप्रुवल जो पर्यंत जायना तो पर्यंत तो प्रोजेक्ट जालो अशें सांगूंक शकना आतां हे सगळे प्रोजेक्ट हे टेंडरींग स्टेजीचेर आसात म्हणजे फायनान्शियल एप्रुवल जाल्ले आसात आनी थोड्या दिसांनी आमचे बायणाचो गार्डन जे आसा ताजोय टेंडर भायर सरता म्हणजे 15 दिसांनी तोय टेंडर भायर सरता सो आनी 1 म्हयन्यान तें बायणाचेंय गार्डन स्टार्ट करता खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें आनी त्या फॅमिलीचेय पासून बोरकर फॅमिली जे आसले तेंच्यांनी तो जागो दिलो म्हणून ते जागो दिना जाल्यार हें परमिशन खंयच जावंक पावनासलेलें पूण तेंचेय बरें देव करूं म्हणटा आनी आमदाराचेर तेंच्यांनी विश्वास धरलो आनी तेंच्यांनी NOC दिली आनी तेंचे खंय तरी तेंचेय बरें जालें आनी अख्ख्या वॉर्डाचें बरें जालें आनी खरें म्हणजे 20-25 वर्सां पयलीं पायपलायन घातलेली ह्या वाठारांत आनी ती खंय ना जाल्यार खंय मागीर फुडें जावंकूच ना कित्याक विथआउट परमिशन पायपलायन घातलेली म्हणून परमिशन आसतना हें कशें हें तुका मेस्तावाडे बेलाबाय उरले सकयल जमिनाची सकयल आसा म्हणून तेका परमिशनाची खूब गरज आसलेली पूण ते कांय करिनासतना पायपां घातली आनी लोकांक दिशाभूल केले आनी हे अशेंच उरले पूण आयज खंय तरी वास्को मतदारसंघान एक बरें दीस येयलेले आमी एवरी 2 दीस आसून खंय ना जाल्यार खंय आमचें काम सुरू आसतात आनी हें सगळ्यान व्हडलें काम हें 35-40 कोटीचें काम जें आमच्या वाड्यान येता हें आयुश्यान कोणी करूंक पावोंक ना हें आयज आमच्या आमदारान केलें तेचे मनाक आजून देव बरें करूं म्हणटा